प्रीतीच्या भावणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 10वो इसवूर वोड 1-7 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 10:1-7. आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आपल्या 12 शिशांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी देंवचार काडूंक आनी सगळे जिनसांचो पिडारो बरो करूंक तांकां पुर्वी दिली. 12 अपोस्तलांची नांवां ही: पयलो सिमाव, पेद्रू म्हणटा तो, आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदावाचो पूत जाकोब, आनी ताचो भाव जुआव, फिलिप आनी बार्थोलोमेव, थॉमस आनी दोन वसुलदार माथ्यू, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव, क्रांतिकार सिमाव आनी ताचो गात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. 12 जाणांचे काम. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले: अनभावड त्यांच्या गांवांची वाट धरी नाकात आनी समेरेकारांच्या नोगरांनी भितर सरू नाकात, पूण अदीक करून इस्रायलाच्या घरांच्या सांडलेल्या मेंढरां सरशी वसा आनी वसून सुर्गीचे राज येवचे जाले अशे पुरगूट करात. प्रीतीच्या भाव भयणीनो, आयज जे शिवर्तमान आमी वाचलां तातून आमी पळयता कशे भाशेन जेजू आपल्या 12 अपोस्तलांक विचून काडटा. आनी भाव भयणीनो, तांकां विचून काडल्या उपरांत जेजू तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिता आनी देंवचार काडूंक तांकां धाडटा. भाव भयणीनो, जेजून जेन्ना आपल्या 12 अपोस्तलांक विचून काडले तांकां ताणें आपलो अधिकार दिलो. ताणें तांकां अधिकार कित्याक दिलो? बाबणे त्या वेळार जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो आनी तेन्ना त्या वेळार खूब लोकां मदें देंवचार बसलेले आसताले. लोकांक जिन्साचो पिडा रोग आसतालो आनी आतां जेजूक थंयचो सगळ्या लोकां कडेन वचोंक जायनासलें. तो मनीस आसलो आनी हो संवसारांत मनीस जावन येयल्लो म्हणटच ताका आदार जायल्लो दुसऱ्या शिसांचो. ताणें ह्या 12 अपोस्तलांक विचून काडले, तांकां अधिकार दिलो आनी तांकां फुडें धाडले. जेन्ना शीस फुडें वेताले ते एकल्या जाग्यार वेताले ज्या जाग्यार लोकां मदें देंवचार बसलेले पिडा रोग आसलेलो तांकां जेजूच्या अधिकारान ते सुटका दिताले. आनी तेन्ना ताजे उपरांत जेजू थंयसर येतालो, देवाच्या उतराची शिकोवण दितालो. कित्याक आजून पासून शिसांक शिकोवण दिवपाक अधिकार नासलो, आजून पासून पवित्र आत्मा येवंक नासलो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू थंयसर आपल्या शिसांक आपल्या आपोस्तलांक धाडटा तो कितें सांगता? तो म्हणटा अनभवार्थ्यांची अनभवार्थाच्या गांवांच्या वाट धरी नाकात, समारकाच्या नोगरांनी वसो नाकात, पूण इज्रायलाच्या घोराण्याच्या सांडलेल्या मेंढरा सोशी वसात म्हणटा. आनी थंयसर सुर्गींचे राज येवचे जाले म्हणून तांकां परगट करात. भाव भयणीनो, 2000 वर्सां पयलीं जेन्ना जेजून हो हुकूम आपल्या शिसांक दिल्लो, तांकां सांगलें ओन बावार्देच्या गांवांनी वसो नाकात, समाराच्या नोगरांनी वसो नाकात, पूण इज्रायलाच्या गोऱ्याच्या सांगलेल्या मेंढ्या कडेन वचून तांकां थंयसर आदार करात. ही कित्याक सांगलेलें गाय? भाव भयणीनो, त्या वेळार जेजू जेन्ना उतरान आपल्या शिसांक सांगतालो आजून पासून जेजू खुर्साक वचोंक नासलो, ताणें आपली आमच्या मनशाकुडाची सरवण करूंक नासली, आजून पासून आमी एक नवी रचना जावपाक आमी तयार जायना जावंक नासली, आनी चड करून पवित्र आत्मा आमचे भितर रावपाक येवंक जायनासलो. म्हणटच कितें घडटा? जेजू तांकां फकत सांगता वचून तयारी करा लोकांची, कित्याक थोड्या दिसांनी हांव मरतलो, आपल्या मनशा कुडाक पवित्र आत्मो धाडटलो, आनी जी शिकोवण हांवें तांकां दिल्या, तुमी तांकां दिल्या, हांवें तांकां दिल्या, ती शिकोवण आतां पवित्र आत्मो तांच्या मनान हाडटलो आनी ती आतां भावार्थीचें जिवीत जियेतल्या. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन जेन्ना आमी हें शिवर्तमान आयकता आमी जाणो की आमकां जेजून फकत सांगना की अनभावार्थे कडेन वचो नाका, सामाऱ्या कडेन वचो नाकात, फकत इगर्जेन वसात, हें आमकां सांगना.
ताणें आमकां सांगलां, जेन्ना आमी आतां एक नवी रचना जाल्या, खरेपणी आमी जेजूचेर बावार दवरला, आमी जेजूचेर बावार दवरून आमचो आत्म जेजू सारको जाला. देवान आपलो आमकां पवित्र आत्म दिला. आनी भाव भयणीनो, पवित्र आत्म आमकां कित्याक दिला? फकत परगट करपाक. खूब लोक दीस रात परगट करता, कोण कांय करिनाच. पूण देवान आपलो पवित्र आत्म आमकां कित्याक दिला? पयलो पवित्र आत्म आमकां दिला कित्याक पवित्र आत्म्या उदेशीन ताणें आमचे भितर शी मेळ नासलेलो मोग आमचे भितर उतयला. दी अनकंडिशनल लव ऑफ गॉड, अगापे लव ऑफ गॉड. भाव भयणीनो, जेन्ना हो मोग आमी अणभवता, हो मोग देव आमचे भितर उतयता, आमी अणभवला हो मोग, हो मोग आतां ह्या मोगा वरवीं आमच्यान आतां देवाचो मोग करूंक जाता. देवाचो मोग करल्यार म्हणजे कितें? आमी ताचें उतर पाडूंक जाता, ताचें उतर आमच्या दिसपट जिबेन करूंक जाता. कित्याक पवित्र आत्मा आमकां तें उतर शिकयता, तें सोंपें करता, ती सजमणी दिता. आनी ती सजमणी दिल्या उपरांत आमच्यान तें उतर पाडूंक जाता, करूंक जाता. आनी तें केल्या उपरांत आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. आनी जैतिवंत जिवीत जिवायल्या उपरांत पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र आत्म्या उदेशी आतां आमच्यान देवाचें उतर परगट करूंक जाता. आमच्यान दुसऱ्या कडेन वचूंक जाता, आमच्यान इग्रज मातेक वचूंक जाता, आमच्यान इग्रज माते भायर वचूंक जाता. कोण बावार्थी कडेन वचूंक जाता? सामाऱ्या कडेन वचूंक जाता. कोण बावार्थी कडेन वचूंक जाता? तांकां देवाचें उतर दिवंक जाता. कित्याक आमी न्हय, पूण पवित्र आत्मा आमचे भितर जो आसा तो आमकां तो घटाय दिता, जाणवाय दिता देवाची. तें देवाचें उतर परवट करून तर आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी नव्या कोरारांची भुरगीं, देवान आपलो पवित्र आत्मा आमकां दिला, आमचें तारण जालां, आमची सरवण जाल्या, आमी वचूया देवाचें उतर परगट करुया. दुसऱ्यांक आमी बरी खबर दिवया आनी तांकां जेजूच्या राज्यान आमंत्रण दिवन तांकां शिस्त करुया. कित्याक आमी शिस्त जाल्यार आमच्यान दुसरें शिस्त करूंक जाता. जो कोण शिस्त आसा तांकां दुसरें शिस्त करूंक जाता. ना तर भाव भयणीनो, आमी फकत आमी फकत काणयो सांगतल्या, आमी फकत आमचो धर्म करतल्या, पूण कसलोच फायदो जावचो ना. पूण आमी खरेच भाशेन आमी उतरान रिगून रावत जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्यान दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवन तांकां जेजूच्या राजान आमंत्रण दिवन तांकां शिस्त करूंक जाता. हेंच करपाक आयज तान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता, आनी पत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सुरंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटां.